Psalm chapter 91 verse 7. तुज्या कुशीक 1000 जण मरून पडतीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सरशीं कसलेंच वायट पावचें ना. Psalm chapter 91 verse 1. तो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेन वस्ती करता. तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. Psalm chapter 91 verse 8. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्याक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. Sirach chapter 33 verse 1. जो सरेस्पराची भिरांत धरता ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. तो कश्टान पडात जाल्यारय ताका सुटका मेळटली. Daniel chapter 14 verse 31. तांणी दानियलाक शिवाच्या दोलींत उडयलो आनी तो तातूंत 6 दीस आसलो. दानियल चॅप्टर 1 वर्स 8. पूण आपूण रायाचें जेवण जेव आनी दाका सोरो पिवन आपणाक बसवचो ना म्हूण दानियलान निश्चय केल्लो. Psalm chapter 145 verse 19. आपणा भिवन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. Sirach chapter 34 verse 14. जो सरेस्पराची भिरांत धरता तो केदींच कावजेवचो ना वा आपले दायड सांडचो ना, कित्याक सरेस्परच तांचो भरवसो.